विशाल, तुम्ही रिव्होल्युशनरी गोवन पार्टी आणि पयलीं साकून तुमी तेजे बरोबर आसा, स्टार्टींग मेंबर्स म्हणल्यार जाता. आतां सद्या ज्यो घडामोडी चल्ल्या, फाटल्या दिसा मनोज परबान रेजिग्नेशन दिलें, मागीर खंय तरी ईमेल धाडली विरेश बोरकारान, तेजे नंतर प्रेस जालो, थंय बोवाळ जाला. आज सद्या लेटेस्ट अपडेट कितें आसा तुमची पार्टीची? लेटेस्ट अपडेट म्हणल्यार पयर सीईसीचे मिटींग जाला जेन्ना आमदार गेल्लो भितर आनीक सीईसीचे मेंबर आसले आनी आमी आसले. सो तेंय तुमकां सगळ्याक खबर आसा. प्रेस मिडिया मार्फत मुखार आमदारांनी बी मांडलें आसा. सो आमचो मेन मोटीव आसा की बाबा आमकां हें रेव्होल्युशन जें आमी स्टार्ट केल्लें रेव्होल्युशन बंद पडपाक जायना. तो कोणीय आसूं. सो तें रेव्होल्युशन चालू उरपा खातीर तेजो स्ट्रेंथ वाडोवपा खातीर आमी मुखार आमकां काम करपाक जाय. सो फाल्यां आज आमी जर खंयच्याय बॅक स्टेपार गेले आनी अशें जाता म्हणून तशें फाटीं रावले जाल्यार तें चलचें ना. कित्याक लोक आसा, आमचे बरोबर लोक आसा, लोक आमचो मुवमेंट पळयता. आतां सद्याक जे लास्ट 2 म्हयन्याच्यो पळय घडामोडी जाला पळय तेजेर आमकां खुबशे क्वेश्चन येता. लोकांक आमकां फेस करपाक पडटा, लोक विचारता. तेका लागून हो आमचेरय प्रेशर आसा. लोक अशें आसा की बाबा लोक गाडयो घेवन भरून या म्हणटा, ऑफिसान या म्हणटा, पण आमी तें खुबशें एवॉयड केल्लें आसा की तें नाका. सद्याक आमचे कडेन एक आमचो आमदार आसा. सो आमदार हें मुखार कशें व्हरतलो पळय, जे ऑफिस बेरर आसा ते मुखार कशें व्हरतले पळय ते तेंचेर डिपेंड आसा. आमी फोर्सफुली तेंचे कसलें हें करपाकय शकना. पूण जें आमचे कडेन जाता तें आमी मुखार सरपा जाय. सो तेका लागून आमी रेव्होल्युशन जें चालू दवरपा जाय आनी आमकां लोकां कडेन खूब होप आसा. इवन कितलेशे लोक आमकां जे फोन करता बाबा तुमी सांबाळा सांबाळा. सो ती युनिटी आमी अजून पर्यंत आनी सगळ्यां मेन म्हणल्यार आमचो आमदाराचो पेशन्स जेणे तो सांबाळून दवरलो आसा. मेन म्हणल्यार कितें जाता, तुमचे भितर जे मतभेद जाले आनी जे ग्रुप जाले तेजेर कशे तरेन तुमी पळयता? मतभेद जाला पळय, थोडे तेंचे कडच्यानी हें जालें, हेंचे कडच्यानी हें जालें. एक्सपेक्ट हांव सांगता तुका एज अ रेव्होल्युशनरी हांवूय एक कडेन चुकलां. तें तुमकां डायरेक्ट सांगता. आमी हेंकां क्वेश्चन केलें ना. आमी फक्त एक ट्रस्ट फॅक्टराचेर आसलेले. अजून सांगता, अजून सुद्दां आमकां एक तेंचो ट्रस्टच आनी ट्रस्ट फॅक्टराचेर आमी आसले आनी त्या विश्वासाचेर आमी मुखार गेल्ले. सो आमी चुकला तेंकां क्वेश्चन करपाक. आतां आमकां अशें आयकूं येलां की तेंकां क्वेश्चन करता ते तेंकां फाटीं मारता म्हणून. पूण आमकां कितें आसलें बाबा, थंय आसलो विश्वेश आसलो. कित्याक विश्वेशाचो मुवमेंट आमी पळयला. विश्वेशान कशें आपलें लायफ सॅक्रिफायस केला, कशें कितें केलां, तो मुवमेंटाक तो आसा. तेका तरी आज बाबा कळपाक जाय आसलेलें बाबा आमी एक आमदार निवडून हाडलो आनी आमी त्या आमदाराक घेवन मुखार कशें वयतले हें तेका कळपाक जाय आसलें. म्हाका खबर ना कित्याक हांव पर्सनल तेंकां टच फोन करपाचोय बी पयलीं हें केल्लो, पूण म्हाका मेळना. बरें आमची डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसलेली. डिस्ट्रिक्ट कमिटीन आमकां येवन कम्युनिकेट करपाक जाय आसलें. डिस्ट्रिक्ट कमिटी केल्यार आमकां फक्त इलेक्शना टायमार नाल्यार आनी कितें आसलें जाल्यार फोन करप तेमी. पूण जे मुवमेंट हें जाता, कितें जाता तें आमचे कडेन केन्नाय कम्युनिकेशन केलें ना. म्हणून आमकां तेंय आमकां वायट दिसलेलें खूब. कित्याक आतां हेंचे मुखार वचप कशें, आमी फक्त ट्रस्टाचेर डिपेंड आसलेले. एक म्हाका दिसता की जो तुमचो जो इश्यू जाला तेजो मेन प्रॉब्लेम असेल कित्याक थोडे तुमी आतां गोंयभर तुमगे रिव्होल्युशनरी आसा, पूण थोडे जे तुमची कमिटीज आसल्यो त्यो एक्टीव नाशिल्ल्यो, तेका लागून तुमकां दिसना हे गोश्टी घडल्या म्हणून? जावं शकता. तुमकां खबर आसा, तुकाय खबर आसा, आफ्टर इलेक्शन आमी हांगा एक्टीव आसले. आमी हांगा कंप्लेंट्स घालताले आनी आमी कितले कंप्लेंट्स घातला म्हाका दिसता तुकाय खबर आसा खुबश्यो. पूण त्या टायमार आमी कंप्लेंट्स घालताले, हें घालताले. आमचे कडेन एक रिसोर्स आसपाक जाय आसलो. जेन्ना आमचे एक मिडिया चॅनल आसलो तो डायरेक्टली तेणें हें केलो. ओके चल, आमकां दुसऱ्या मिडियान खूब सपोर्ट केलो ना अशें ना. आमी ते पॉयंट घेतले. केसी कोर्टा पर्यंत पावल्यो. केसी थोड्यो डेमोलिशन लेवलाचेर हाडल्यो आनी कितल्योश्यो अश्यो हें आसा की त्यो पायपलायनीक आसा. सो हो मुवमेंट आमी चालू दवरलेलो. पूण तो चालू दवरता आसतना सुद्दां आमकां पार्टीच्या ऑफिस बेररां जावं हेणे जावं आमकां ते केन्ना विचारना आसलेले. तांकां दिसतालें. सो तें करता करता आमकां दिसलें कितें बाबा हें आमकां हेंच करना. सो आमी इंडिव्हिज्युअल हेजें करपाचें. पूण एज अ रेव्होल्युशनरी आमी आसात. कित्याक आमकां पावर जो मेळ्ळो पळय तो पावर आमकां त्या रेव्होल्युशनांतल्यान मेळ्ळा. हें आमी जावंक जाय. कोणीच कितेंय एवॉयड करूं पूण हें आमी मानपाक जाय. सो तेका लागून आमी म्हणटा. आनी आमचो लिडर आसलेलो मनोज परब लिडर आसलेलो. सो मनोज परब एज अ प्रेसिडेंट बाबा जावं तेगे वायस प्रेसिडेंट आसले, हें आसले, तेमी हें मुखार कशें व्हरपा जाय आसलें तें तेमी चिंतपा जाय. सगळेंच तूं दुसऱ्यांचेर घालतलो, सगळेंच तूं तेमी काम केलें जाल्यार मुखार येतलो अशें ना. तुवें फोर्स करपा जाय आसलो. पयलीं तुमी फोर्स करताले. जेन्ना आमचे एनजीओ चलताले तुमी सांगताले हें करताले. म्हाका कोडार हें चलता तेन्ना म्हाका मनोजान एक फोन केलो. हांव तेणें फोन करतकीर हांव हांगच्यान एक म्हाका दिसता 2-3 जाणां तरी सांगून तांकां घेवन थंय गेलो.
हांव रावलो नासलो कित्याक म्हाका आनी एक काम आसलें, हांव गेलो रोखडो येयलो मिडियार येयल्लो नासलो, पूण हांव रोखडो येयल्लो, पूण अशें आसपा जाय पूण हें कम्युनिकेशन आमच्या ह्या ऑफिस बेररान ना हेका जावं आनी कोणीच केलें ना. अशेंच परत एकदा ऑफिस बेररान आनी कित्याक लागून तरी फोन केलो कट. परत जेन्ना विचारलें ना कांय ना तें जालें, पूण तेमी जेन्ना सांगले पळय न्ही तो आमी हांगा एक्टिविटीज केल्यो अशें आसलेलें. ही एक उमेद येताली बाबा तुमी जर फोन करीत आमी मुखार सरताले, पूण आतां तशें ना. सो आतां आमकां मुखार सगळे जे आसा पळय कोणीय जावं तुजे पटना तेजे पटना जाल्यार एक जाण मुखार आमकां वचपा जाय. आनी आमचे कडेन जो एक सपोर्ट आहा तो आमदार, सो आमदाराक घेवन आनी आमदाराच्या विजनान आमकां मुखार वचपा जाय. मनोज परब हो लिडर हो आसतलोच, मनोज परब हो लिडर आमी मानतलेच ना अशें ना, पण तेणे आतां करता आसतना सीईसी पावर ना बाबा तुमी रेजिग्नेशन घेतले रोखडे सगळे सीईसी प्रायमरी मेंबर्सांक कळयल्लें पयलीं ना, डायरेक्टली वयता तुमी प्रेस घेता आनी मनोज परब रिजायन. हें जावंक शकना. आनी तो रिजायन जाता की दुसरे ऑफिस बेरर आसता ते मिटींग कंडक्ट करता आनी कितें करता. व्हायस प्रेसिडेंटान मुखार येवपा जाय आसलें एक्चुअली प्रोसीड करपाक, तेंय जायना. सो ज्यो गोश्टी आमी तेंच्या ट्रस्ट फॅक्टराचेर आसल्यो तो ट्रस्ट आतां इल्लो देंवत पावल्लो आसा. सो तो देंवपा नाका आनी ते मुखार उरपा जाय, म्हणून आमकां त्या भशेन वचपा जाय आनी हें सांबाळून दवरपा जाय. जर गोंयकार सांबाळटलें आनी हें जर उरतलें जाल्यार ओन्ली एंड ओन्ली होप म्हणटा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्यो पॉलिसी.